नमस्कार सगळ्या गोंयकारांक. आयज आमच्या बिचोले कॉन्स्टिट्युएन्सीन जो एक गव्हर्मेंटान पंचायत चलो अभियान जी कॅम्पेन स्टार्ट केला ती आसलेली. ही आसलेली कॅम्पेन ही आमकां आयज दनपारां कितें तरी कळ्ळां. ते सुद्दां जे थोड्या लोकांनी कोणी आपल्या पंचायतींनी रिल्स करून घातलेले जावं कोणी आमकां थोडे लिंक्स धाडले तेन्ना तेच्यान आमकां कळ्ळें की बिचोलीन ही कॅम्पेन आयज आसा म्हणून. आमकां खबरूच ना. हांवें तर आमच्या पंचायतीन थोडे आमचे लोकल्सांक विचारले, तेंकां कोणाक खबर ना. थोडे पंचाक हांवें आमच्या कॉन्टेक्टान तेंकां कॉल केले, तेंकां पंचांक थोडे पंचांनी आमकां सांगलें की आमकां खबर ना, आमकां आयज कळ्ळां म्हणून अशें जें आसा म्हणून कॅम्पेन. आयज आमचो एग्रीकल्चर मिनिस्टर रवी नायक येतलो आनी आमचो आमदार येतलो म्हणून थंय लोकांची ग्रीव्हन्सीस आयकपाक. मागीर आमच्या भुरग्यान आमचो पंचायत सेक्रेटरी जो आहा लाटम पंचायतीचो तेका कॉल केलो व्हेरीफाय करपाक की खरेंच कॅम्पेन आयज हांगा आसा काय ना ती. तेन्ना तेणी सांगलें हय आयज आसा म्हणून. तेका तेन्ना त्या भुरग्यान आमचे क्वेश्चन केलो की बाबा हे तुमी लोकांक सांगूंक ना, लोकांक कळोवंक ना, कित्याक लोकांचे तुमी ग्रीव्हन्सीस आयकपाक येता न्हू मिनिस्टर आनी आमदार. तो म्हणपाक ना आपूण फक्त आमचो जो बॉडी ग्रूप आहा पंचायतीचो त्या ग्रुपान फक्त आपूण मेसेज घातला म्हणून. तेजो अर्थ कितें? लोकांक कशें कळटलें की तुमी आयज जर तुमी लोकांचे टॅक्स पेयराच्या पयशांनी जेन्ना तुमी एक पंचायत चलोवपी म्हणून कॅम्पेन करता अक्रॉस पंचायत जावं म्युनिसिपालिटी, लोकांक तुमी सांगिना हेचो अर्थ कितें? कोणाक भियेतात तुमी? क्वेश्चन येतले म्हणून भियेता. सगळ्याकून शॉकिंग गजाल म्हणजे तुमकां सांगपाची म्हणजे जेन्ना आमी पंचायत सेक्रेटरीक आमचे कॉल केलो तेच्या रोखडेच एक अर्द एक वरान कितें तरी आमकां बिचोली पुलीस स्टेशनान कॉल येयले, हवालदारांचे कॉल येयले आनी कोणाचे कॉल येयले आनी आमकां विचारता तुमी थंय पंचायतीन वचपाचे आहा रे, क्वेश्चन करपाचे आहा रे, बोवाळ करपाचो आहा काय म्हणून. तेजो अर्थ कितें? आमी लोकल्स थंय सरले, आमकां रायट आहा वचपाक आनी तुमी आमकां कॉल करून विचारता की तुमी वचपाचे आहा काय म्हणून. तो असलो प्रोग्राम लोकां खातीर प्रोग्राम काय तुमचो कितें तरी प्रायवेट प्रोग्राम तो हे पयलीं तुमी आन्सर करपाक जाय. हे कितें चल्लां? कोणाक तुमी भियेतात? आमचो आमदार जो आहा बिचोलेचो कोणाक भियेता इतलो? क्वेश्चन येतलो म्हणून भियेता, पुलिसांक धाडटा, पुलिसांक कॉल करपाक लायता आमकां बोवाळ जावपाचो आहा म्हणून. अरे तूं येयलाय आमच्या दारार मरे, तूं आमकां मरे यो आनी क्वेश्चन करा म्हणून आमकां कितें आसा तें. आमचे जे क्वेश्चन्स जर हांव जर आसलो हांव ना थंय, हांव मातसो भायर सरला, हांव पयस आहा मातसो, जाल्यार 100% येवपाचो. म्हाका जर पयलीं खबर कळयली आयज प्रोग्राम आहा म्हणून हांव डेफिनेटली येवपाचो. खूब क्वेश्चन आसा तुका विचारपाचे, स्पेशली आमदाराक आमच्या खूब क्वेश्चन आसा. हे क्वेश्चना खातीर भियेताय तूं म्हणून पुलिसांक फोन करपाक लायताय. आमकां जेन्ना आयज खबर काडली आमी तूं खंय थंय रोखडो 10-20 मिनटांनी कितें पळोवप मरे खंय थंयसून येयलो आनी थंय आसलेले खंय फक्त तूं तुजे थोडे पंच आसलेले खंय आनी चडशे गव्हर्मेंट ऑफिसर्स आनी पुलीस खंय आनी थोडे लोक आसलेले खंय सगळे मेळून एक 50-100 लोक आसलेले खंय थंय. अरे आमची 5,500-6 हजाराची पंचायत, कितकेशेच प्रॉब्लेम आसतले लोकांक आनी 50-100 लोकांक घेवन तूं वयताय आनी तांकां ती मिटींग घेता आनी एक तोंड दाखोवन तो पंचायत चलोवपी म्हणून लोकांक दोळ्याक उदक लायल्या भशेन प्रोग्राम करून पळटाय. आनी कित्याक इतलो भियेताय आनी कितके दीस पडलो? खूब क्वेश्चन्स आहा तुका विचारपाक. रावला हांव फूल क्वेश्चनेरूच रेडी केला, केन्ना तरी सांपडटलो. हेच्या पयलीं तुवें तो जनता दरबार म्हणून कितें दवरलो बिचोलच्या लोकांक खातीर म्हणून दवरलो खंय सांकळे. लोकांक हांगा जड ट्रान्सपोर्ट ना, वयतलो जाल्यार कोणाक हांगा बशी ना, लोक थोडे कामाक तेन्ना तेणें कोणाक सांगूंक ना, लास्ट मिनटाक सांगलें आनी थंय दवरलो. आनी थंय कोणूच ना, फक्त गव्हर्मेंट ऑफिशियल्स आनी तूं आनी कोणूच ना थंय. येद्या व्हडल्या जनता दरबाराचो थंयच मी टॅक्स पेयराचो पयसो वेस्ट केलो. आनी जेन्ना तो इव्हेंट जावन जनता दरबारान जेन्ना मिडियान तुका क्वेश्चन केलो पूण विचारलें की इतको पुअर रिस्पॉन्स कित्याक काय? तूं लज नासलो तूं आन्सर कितें दिलो? लोकांची कितें खंय समस्याच नासतली खंय बिचोलेन म्हणून खंय लोक येवंक ना खंय. हो आन्सर तुजो मात्र लज दिसपाक जाय तुका. आयज तुवें तीच फटींगपणां केली. कसो तूं लिपोवन येयलो लास्ट मिनटाक तुवें बेगीन येयलो तूं आनी पळो. पयलीं कोणाक तुवें सांगूंक ना. हे पंचांचे काम आसलें तुजे पंच जे आसा पंचायत बॉडी तूं आपली म्हणटाय मरे हेचे काम घेता तुवें सांगपाक जाय गांवागांवान भोंवा कितें जे आमचे जे पब्लीक प्लेस आसा थंय कितें नोटीस लाया जावं लोकांच्या दारार वचून सांगा म्हणून असो आमदार मिनिस्टर येतलो तुमचे कितें समस्या प्रॉब्लेम आहा ते येवन मांडा म्हणून आपण आन्सर करता म्हणून. कितके दीस पडलो रे, कितके दीस लिपतलो? केन्ना खंय ना खंय तरी सांपडटलो, खंय ना खंय तरी मेळटलो, फेस टू फेस मेळटलो. क्वेश्चन दवरला तुका रेडी आसा. एकूच तुका रिक्वेस्ट करता नेक्स्ट टायम जेन्ना असो कितें जर प्रोग्राम बी जर तुवें दवरता न्हू तूं प्लीज पब्लीक कर. एक 2-3 दीस पयलीं पब्लीक कर. आनी हांव आमचे जे गांवाचे प्रॉब्लम्स आहा भियोनाका, आमच्या गांवाचेच ते प्रॉब्लम्स आहा, गांवाचे क्वेश्चन्स आसतले तुका, म्हाजे पर्सनल कांय ना भितर. हांवूय ते क्वेश्चन्सूय 2 दीस पयलीं आउट करता. फूल क्वेश्चन आहा पळय तुका पयलीं इन एडवान्स 2 दीस दिता प्रिपेर जावपाक. तुका प्रिपेर जा, बरो अभ्यास कर, स्टडी कर आनी यो. हांव चॅलेंज करता तुका तरी तुका आन्सर करपाक जावचें ना तें. कित्याक तुवें ह्या गांवांत कांयच करूंक ना. फक्त तुवें लोकांक घुबरले ते गुलामगिरी आनी फक्त तुजी हुकूमशाही करपाक सोदता. तेच्या भायर तुवें कांय करूंक ना म्हणून असो लिपोवन आनी पळोवन येताय तूं.
जाल्यार तूं कापासता न्हू डायरेक्ट लोकांक आउट करून न्यूज आउट करून तूं बिंदास येवपाचो. तुजे आन्सर ना म्हणून आमकां पुलिसांक फोन करपाक लायता. पुलीस आमकां फोन करता विचारता तुमी येतले तो बोवाळ जातलो. हे तुजें आयज राजकारण चलता बिचोलें हे लोकांकूय कळपाक जाय. तूं आयज कितको भियाला तो. अरे पूण कित्याक भियाताय काय म्हाका व्हड प्रश्न पडटा. क्वेश्चन आयकपाकूय भियाताय तूं आनी तूं लायव्ह वचपाचो मरे येता आनी फिजिकली कित्याक येता थंय. मोबायलार मिडिया घालून एक प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाची आपूण आसा म्हणून. मागीर कोणाक टेन्शन ना क्वेश्चन येवपाचें. येता आनी पळटा आनी दाखयता आपूण येयलो म्हणून थंय. रावला हांव केन्ना म्हणजे फुड्यान केन्ना मेळटलो म्हाका. फूल क्वेश्चन हे रेडी आहा रेडी. तुका सांगला तशें नेक्स्ट टायम आउट कर. हांवूय म्हाजे क्वेश्चन्स आउट करता तुका 2 दीस पयलीं. तुका जाल्यार पर्सनली हांव वॉट्सॅप करता. तो नंबर म्हाका दी हांव वॉट्सॅप करता तुका. 2-3 दीस 8 दीस घे. प्रिपेर जा बरो प्रिपेर जा आनी आन्सर कर. काम बसता जाल्यार क्वेश्चन आन्सर कर. देव बरें करूं.